काल आमचे वॉटर रिसोर्स मिनिस्टरान विनोद पालेकराक स्टार्ट क्वेश्चन 6A दिलां. कितें दिलां की तुमच्या आदवोगादांनी थंय मॅच फिक्सिंग केलें म्हणून धडधडीत उत्तर दिलां. स्पीकर सर एक मिनिट हांव उलयतां. Match fixing is word is not That reply. word cannot be. Why? Under which rule? Sir, No, Speaker under sir, which rule match एक fixing minute. cannot be? My reply is very clear. That you Speaker cannot sir, say point that. of order. Speaker sir, point of order. What is the point of order? At present, this is matter. It is in Supreme Court. म्हणून ह्या मॅटराचेर कितेंय डिस्कस ह्या हाऊसात करता आसतना आन्सर कित्याक दिलें? हांव परत सांगता. आन्सर कित्याक दिलें? तुमी दिलां हें, हांवें उलोवंक ना. आन्सर दिलां which was not discussed even by him, saying that my advocates did not object. Whatever the fact, whatever Speaker the sir, 1 fact, minute. it is given. Speaker sir, कितें एक आसा तो minute. दिला. I have a point. Speaker sir, तुम्ही जे issues म्हणटात की matter sub judice should not be discussed. आन्सर दी मरे. Matter sub judice can't be discussed. तूं आन्सर दिता, तूं म्हळ्यार तुजो मंत्री आन्सर दिता आनी नांव दिता आदवोगादांचें आनी सांगता दॅट दे हॅव नॉट ऑब्जेक्टेड ऑन देअर ओन म्हणून एकॉर्ड. आमी इन्स्ट्रक्ट करूंक ना. हांव एक सादो मनीस. हांव जाणा म्हज्या आदवोगादाक हांव इन्स्ट्रक्शन दितां त्या आदवोगादान कोर्टान करपाचें आसता म्हणून ताका हांव पयशे दितां. तुमच्या आदवोगादांनी थंय वचून ऑब्जेक्ट केलें ना, नॉट बिकॉज यू डीड नॉट टेल देम. दीट इज देअर ओन डिसिजन अशें म्हणून आमकां उत्तर दिल्लें आहा. हें हांव म्हजें न्ही हें. दीस इज नॉट माय क्रिएशन. इट इज स्टार LAQ 6A. स्पीकर सर, इन द स्टेटीच्या इंट्रस्टात परत एकदा हांव सांगता, मॅटर सब जुडियस आसा हाजी परत तरी तांच्यांनी व्हर्च्युअल घेवपा खातीर मागलेलें. आमी परत सुप्रीम कोर्टाक रिक्वेस्ट केली की आमकां व्हर्च्युअल घेवपाचें ना, इन पर्सन हाजें हियरींग जावचें. ताच्या खातीर हांगा जें कितें जो आमी उलयता, जें कितें डेलिब्रेशन जाता ताजो इम्पॅक्ट सुप्रीम कोर्टाच्या केसीर आमच्या बाजून पडचो न्ही. हाज्या खातीर म्हाजी एकच रिक्वेस्ट आसा. म्हाजें कॉलिंग एटेन्शन घेतलें, तांच्यांनी उलयलें, हाज्या खातीर ना तेजो इम्पॅक्ट सुप्रीम कोर्टाच्या फाल्यां सकाळी डिसिजनाचेर पडचो न्ही. म्हणून परत आमी जर घेतलें ना, एडमीट केलें ना जाल्यार आमकां उलोवपाचें ना हें म्हणटलें असलें. म्हाज्याय कडेन तेजी लॉंग स्टोरी जी आसा. लॉंग स्टोरी पळय, हांव आय एम ऑन माय फीट. यू कॅनॉट जस्ट पॉयंट ऑफ ऑर्डर. भाशण दिवंक जायना. हांवें पॉयंट ऑफ ऑर्डर तितकेच रेज केला. तुमी कन्सर्न आसा, म्हाका दिसता ताजेर तुमी सर एक म्हजो एक पॉयंट असो आहा की जे प्रश्न आमी विचारतात ते प्रश्न जर तुमकां दिसता सारके ना ते भायर उडयता. गव्हर्मेंट प्रश्नाक उत्तर दिता. प्रश्नाक उत्तर दितना कितें सांगता की आमच्या आदवोगादांनी आमकां विचार नासतना मॅटर सेटल केलें. म्हळ्यार कर्नाटकाची ट्रायब्युनल ऑर्डर नोटिफाय करपाक परवानगी दिली तुमकां सांगनासतनाच. आतां म्हजो एक प्रश्न आहा मंत्र्याक, अशें आदवोगादांक तुवें वचून दवरल्या कशें? तांणी तुका घात करून कितलो तेंप जालो, 1 वर्स जावपा आयलें. अजून मेरेन हे आदवोगाद अरविंद दातर, प्रताप वेणुगोपाल, आयुषी गौर, अखिल रॉय, विलास वॉल्सन, none of them goons, didn't object because it's their own accord. They have got your case defeated. मुख्यमंत्र्यान सांगलें इट इज मोर देन अवर मदर टू हिम म्हणून. And you have lost the case of your more than mother because of your lawyers. How do you continue with such lawyers? This is my question, first question to you. Second question is, Speaker sir, कर्नाटकाचे डायव्हर्जन जालें उदकाचें म्हणून 6 ऑक्टोबर 2020 ड्रोन फुटेज दाखोवन हांवें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. जो एक डायरेक्ट उदक जें आहा तें नदी उरूंक ना, व्हाळच उरूंक ना, सादी अशें गटर कशें आसता, स्ट्रीम तशी म्हादय उरल्या आमची. हें ड्रोन फुटेजीचेर मेळटा. हें आमी 6 ऑक्टोबर 2020 एक्सपोज केलें. आतां गोंयची 2 कंटेम्प्ट पेटिशनां आहा. एक कंटेम्प्ट पेटिशन आहा 2018तलें आनी एक इंटरलोक्युटरी पेटिशन आहा 2020चें. दोनूय पेंडींग आहा सुप्रीम कोर्टान. स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांक खबर आहा जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. डिले जायत आहा आनी आमी सांगता कितें ना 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 डिस्कस करचें न्ही. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री खूब Honorable MLA. 1 minute, Speaker sir. 1 minute. Since the matter is in the court. Maybe in the court. Listen, please. I request you, don't deliberate in detail.
You just make your point. I'm asking No, pointed just make your questions. point on the calling attention. I am asking pointed question. My Just question ask is, one question. why a lawyer who has betrayed the cause of Goa, Okay. retained, number Okay, one. Minister. Number one, 1 minute. Speaker, sir. Calling attention, you are going to raise how many questions? I know what a calling attention is. So how many questions you are raising? Under Rule 63, what I a calling got it. attention I got is, it. I know. Yeah. You all have sold Madai. Minister. This is my charge. Minister, can you reply? स्पीकर सर काल गव्हर्नरान एक हे दिला व्हिडिओ मेसेज दिल्या गव्हर्नर हेराल्डाचे ओपन फ्रंट पेजीचेर आयला आहा गव्हर्नर म्हणटा वी आर ट्रायिंग टू No, please sit down. सी दॅट वॉटर इज No, नॉट please sit down. डायव्हर्टेड दिगंबर कामती काल तुम्ही उत्तर Honorable दिला MLA, की Vijay- वॉटर इज ऑलरेडी डायव्हर्टेड म्हणून Vijay, किती उलयता ते please. Speaker, sir. ही डिक्टेटरशिप No. काय डेमोक्रेसी No, this is not. अरे उलोवपाकूच दिना तुम्ही Give कशे you a chance, no? कॉलिंग अटेंशन अलाव कित्याक केलें I allowed you. What I is allowed you to talk. What is allowed? My Yes, question is not 6 over. minutes you are talking. Minister Please sit doesn't down. want to answer. He Sit should down. tell me he doesn't want to answer. Sir, I'll give you. No. You raise your question. But I'm not over. Oh, raise your question. I'm raising now. Raise. So you don't disturb me, Speaker sir. I said raise one question. The question cannot be raised one. It is not a question. Oh, you are going to it tell is the a calling full- attention. See, listen. It is I about. have already. It is about more than mother to I CM. have already told you the matter is More in the than mother court. to me also. I have told you the matter is in the court. Arre, it And may be in the actually- court. Don't allow it. sir. I will Because not. you allowed it. I will disallow. Don't allow. Disallow. Don't, Because, sir, you don't this allow type of mother. language is not Walk out from tolerated. here. Shame on you. Because, walk sir, out. Shame on you. I Shame on gave you. you a chance. Shame Because, on you. Mother तुम्ही विकली. Please sit down. Please sit down. तुम्ही वोट Step काढला is तुका not दोन tolerated. exam बंद करा. You sit down. This is not tolerated. You also got. Insulting What is of the the speaker toleration? is not tolerated. What is the tolerate? Show the rule. Because, sir, Please sit down. What tolerate? Please, nothing will go on the record, huh? Let it not go on the Please, sir. record. Please sit down. You all don't want to discuss any Please sit issue. down. You don't want to discuss double tracking. Don't want to discuss Madai. Don't want to discuss coal. Don't want to discuss I'm asking you to linear sit down. projects. You don't want to discuss anything. You want to discuss some small thing. I'm not going to It is listen. your problem. Speaker, sir, listen to us. Yes. See, this is a calling attention. This is important calling attention. Yes. Chief Minister says matter is sub judice. We are not going to ask questions which will have impact on the matter in the sub. For example, I had asked 2 questions, which are very simple. We are not going to ask what is going to happen. We are going to ask on what has happened. Boss, ताजो इम्पॅक्ट example- हांव परत तेच रिक्वेस्ट करता ताजो इम्पॅक्ट त्या केसीचेर जावचो न्ही That is what we are saying. परत तुम्ही ऍडमिट केले No, no. ना जाल्यार ऍडमिट केले ना म्हणटले असले No, no, एक minute. For अरे ते व्हर्च्युअली घेवपाक No, no. सोदताले आमी सांगला ती इन पर्सन घे कारण व्हर्च्युअली जावची ना म्हणून मॅटर आहे I asked, Speaker sir, I had asked a simple question to the Chief Minister. This is with respect to visit to the ministry on 4th of November. And we said that he has written a letter to the Chief Minister that committee is being constituted. My question was whether committee has been constituted. If not, whether Chief Minister has taken it up with him as promised to all of us. Yet that reply given to you is a promise to the entire House committee or the all party committee. This has not. This has nothing to have to do with anything with the court. Speaker, Yesterday's answer that he has given has been given by due thought process that it should not impact our case in Supreme Court. Why did he allow this question and why did he answer? Saying that the lawyers have given consent to Karnataka on their own. Are? That means your lawyer has sold Goa, sold more than mother of yours. Speaker, sir. You are just quiet. You don't want us to talk. Boss म्हणता तू. Speaker, किती आहे? एक boss म्हणता तो घरा गेलो. you have made your point clear. I have not made my point clear. You made your point clear to me. No. That you have brought you here have to made make us us sit made down. point clear. But Minister, please reply. Speaker, sir. Please, Let him answer. let me speak. You want to join, Speaker, please? sir. Speaker, sir. Let everybody take Aulita. whatever, and there will be common points. Let him Speaker, reply sir. at a Speaker, time. sir. Members are free to express your points here. And I am ready to reply. But you may not get reply now. You will get later on. Okay. Why are we stopped now? How does it impact the case? Did I not come with you there to the It minister? doesn't mean he has stopped Did you. we not come to Mr. Prakash Javadekar as all party delegation? Are we not interested in Madai? What are you trying to say? Members should not expect the reply immediately after he is raising the issue. Please. Speaker sir, एक question हा. हे सगळें जे जालां टायम पास आमी करून 18च्यान 2021 पावले. थंय डायव्हर्जन ऑलरेडी कंप्लीट जालें
आमकां उत्तर दिलां काल दिगंबर कामतीक आन्सर दिलां डायव्हर्जन जालें म्हणून गव्हर्नर व्हिडिओ मेसेजीन सांगता कालचो पेपर हो हेराल्ड कितें सांगता की वी आर ट्रायंग टू स्टॉप डायव्हर्जन अरे कितें दिस इज द फ्रंट पेज ऑफ हेराल्ड पीपल आर बीइंग मिसलेड द मोर देन मदर हॅज गॉन and you all are telling us you all are trying. What are you trying? Why are you fooling the people? This is my question. Rohan. Speaker sir, I rise to talk on the calling attention raised by my colleagues. हांवें घेतला तो म्हादयचो विशय सगळे लिडर ऑपोजिशन उलयलो विजय उलयलो आय विल नॉट बी रिपिटेटिव्ह पूण एक इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर जो सरकार म्हणटा चीफ मिनिस्टर म्हणटा आपली आवय आणि आज ताजो सायड इफेक्ट कितें जावंक शकता हें सुप्रीम कोर्टाक सांगपाची गरज ना सुप्रीम कोर्ट गिव्स अ प्रायोरिटी टू मे बी अर्णब गोस्वामी वी आर हियर 2018 जशें विजयन सांगला स्पीकर सर कंटेम्प्ट पेटिशन डिसओबिडियन्स पेटिशन मागीर इंटरलेक्टरी पेटिशन मागीर आनी फ्रेश कंटेम्प्ट पेटिशन बेस स्पीकर सर कितें सुप्रीम कोर्ट इज नॉट गिविंग डेट ऑफ हियरिंग जेन्ना ती दिना सुप्रीम कोर्ट वायलेशन्स आर हॅपनिंग ट्रिब्युनल ऑर्डराचें वायलेशन जाता हे आमकां सगळे 40 आमदार NGO एक्टिविस्ट सगळ्यांक खबर आसा 1 minute. We should not pass expulsion to the Supreme Court regarding Arnab issue. I'm in the assembly, Speaker, sir. I can talk. Still. I can talk. In the assembly, you are the fourth pillar. You can talk. बेडच बंद करनाका आनी कितें बंद करनाकात मागीर हांगा बसून कांयच उपयोग ना थंय कर्नाटकाक उदक सोडीत रावनी आमी हांगा वेदर वी शूड टॉक ऑर वी शूड नॉट टॉक हाजेरूच डिबेट करुया No, talk. थँक्यू स्पीकर सर एक वाटेन इकोलॉजिकल इम्पॅक्ट कितें आसा बाकीचे हे सगळे आसा अवेरनेस प्रोग्राम्स हॅव बीन हॅपनिंग ऑल थ्रू आउट गोवा वी हॅव बीन टॉकिंग वॉट इज मादय आय एम नॉट डिफायींग वॉट इज गोईंग रॉंग ऑर वॉट इज गोईंग रायट ताजेर उलोवंक वचना स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टाचेर रावन गोंय कितें दाखोवंक सोदता राजा हरिश्चंद्राचो अवतार आज स्पीकर सर थंय मोदी आसा थंय प्रल्हाद जोशी आसा थंय मायनींग आसा थंय मादयूय आसा दिल्ली वचून मिटींग मायनिंगेचेर जाता पूण मादयचेर जायना हो प्रश्न पडटा आज गोंयकारांक स्पीकर सर सगळे इश्यूज आमी कोर्टान रावतले जाल्यार हॉनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरान सांगुनी की आमी एक सुद्दां उदक आज पर्यंत सोडूंक दिवना म्हणून पावसान विजयान एक व्हिडिओ काडिल्लो पावसान उदक देंवलें ना प्रश्न फक्त उदकाचो नाशिल्लो स्पीकर सर सॅलिनिटीचो आशिल्लो इकोलॉजीचो आशिल्लो फ्लोराचो आशिल्लो फॉनाचो आशिल्लो सगळे गोंयच्या अस्तित्वाचे आनी वळखीचो प्रश्न आशिल्लो आनी द वे वी आर टॉकिंग हियर घेवपाचो ना सुप्रीम कोर्ट कोण सुप्रीम कोर्ट विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू एवरीबडी इन द सुप्रीम कोर्ट स्पीकर सर वी हॅव टू बी व्हेरी कॉशियस ऑफ वॉट वी आर डुईंग आज कॉलिंग अटेन्शन तुवें घेतिल्लें आसा बरी गोश्ट प्रश्न आमी जे मांडल्या तातूंत उत्तरां पळयल्या प्रमाणे महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाक तुमच्याच डिपार्टमेंटान दिलां की द IA ऑफ कर्नाटका फॉर डायरेक्टिंग युनियन ऑफ इंडिया टू पब्लिश द अवॉर्ड will allow subject to the result of pending proceedings. However, the publication of award by the union government is technical formality and does not entitle the state of Karnataka or Maharashtra to carry out construction or divert any water as the award of the tribunal itself. Here, jenna tooth sangta speaker sir, I am keeping Supreme Court at the side now. Now I am talking about union government, that is the federal system, India. आमचो देश जो प्रधानमंत्री आणि सरकार बीजेपीचो आसा गोंया बीजेपी सरकार आसा जाल्यार वेर इज इट स्टॉपिंग फॉर अस टू डू आमी सगळी केली ऑल्टरनेटिवली स्पीकर सर एवरी इयर वॉटर एवरीवेअर नॉट अ ड्रॉप टू थिंक वी हॅव बीन टेकिंग दीस इश्यूज अप आज पर्यंत खंयच्याच सरकारान फाटल्या वी हॅव नॉट टॉक्ड अबाउट what is the other areas that we need to increase our infrastructure in water conserving आज water conservation everywhere is happening पूण आमी विनोदाच्या हातून शापोराचें हें सोडटा धरणां सोडटा उदक थंय इल्ले गांव बुडटा तेवटेन आनी खंय गांव बुडटा एक वाटेन उदकान गांव बुडटात दुसऱ्या वाटेन हे म्हादय राखूंक शकनात स्पीकर सर आय थिंक द कंटेम्प्ट पेटिशन्स फायल्ड केन्ना केस हियरिंगाक येतली ज्या आदोगादांनी ऑलरेडी म्हादय विकलें तांच्या कडल्यान अपेक्षा करप काय ना हो प्रश्न पडटा दुसरो ह्या आदोगादांक दवरूंक जाय काय ना काय कितें करतले हॅज नो इम्पॅक्ट विथ दॅट केस बट अ डिसिजन हॅज टू बी टेकन टुडे वॉट ही इज गोइंग टू डू चीफ मिनिस्टर हॅज टू रिप्लाय थर्ड स्पीकर सर जावडेकर बाब युनियन मिनिस्टर एनवायरमेंट हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर बोथ द एम्स मोले आनी मादय मोले कितें जालां बाय अलिनाथ उलयता मादय कितें जालां तें आमी उलोवंक सोदतात नॉट दॅट वी आर नॉट टॉकिंग ऑन मोले
But this impacts, Speaker sir, whether we need to talk everything as per what Supreme Court is wanting, hearing जावना, तितल्या पर्यंत डायवर्जन जालें. आज मुख्यमंत्र्यान सांगचें पडटलें स्पीकर सर की हें सद्या जेन्ना चल्लां तेन्ना सरकार कितें करतलो. We are talking about ecological impact, we are talking about alternate waters, we are talking about the salinity, and we are wanting a very firm answer from Chief Minister as regards to Madai. सांगता ताच्या पयलीं एकूच गजाल, तांच्यांनी जो सुप्रीम कोर्टाच्या बद्दल जो स्टेटमेंट केला न्ही, म्हाका दिसता ते सुप्रीम कोर्टाच्या वयर न्ही, त्या ती सुप्रीम कोर्टाचेर स्टेटमेंट करचो न्ही हावजन अशें म्हाका दिसता. कारण मॅटर परत सांगता डिस्प्युटेड आसा इन सुप्रीम कोर्ट, ताच्या खातीर वॉट एवर द थिंग्स तांच्यांनी डिसिजन. इसीक लागना तो इश्यू. I put it. मादय इश्यू हो गोंयकाराचो इश्यू. जवळ जवळ 1500 स्क्वेअर किलोमिटर एरियेत आमची म्हादय लागता. साधारण 87 किलोमीटर लांब नदी. 100% सत्तरी वासीय डिपेंडंट ऑन म्हादय. साट्रे गांवांत वचून पळयात आज परिस्थिती कितें ती. उदक थंय येता की ना. हांव पिक्चर हाडल्या, लेटेस्ट पिक्चर आसा म्हजे कडेन, दिता तुमकां. आमी म्हणटा सुप्रीम कोर्टांत इश्यू आसा म्हणून, मान्य म्हाका. जर डायवर्शन कशें जावंक शकता. सुप्रीम कोर्टांत जर इश्यू आसा आनी केस चल्ल्या जाल्यार ते कितें करता तितलें आमकां मान्य. आनी हांव चॅलेंज करतां गव्हर्मेंटाक, तुमी ही म्हादय परत डायवर्ट करून दाखया जें कितें चलना तें. आतां दुसरो जो तांकां उदक कितलें दिलां, 7.58 TMC. हें उदक तांकां पिवपा खातीर दिलां. आनी हें उदक खंय व्हरपाचें. हें उदक धारवाड आनी हुबळीक व्हरपाक. जवळ जवळ आमच्या एरियेंतल्यान थंय व्हरपाक 200 किलोमिटर जाता. आनी कर्नाटकाचें दुसरें धरण सुपा ह्या गांवांत आसा. सुपा म्हणजे इज नियर टू कारवार. आनी तातूंत जें उदक आसा ताजेर हायड्रो पावर प्रोजेक्ट तांचो चलता. जर तांकां थंय उदक हुबळी आनी हांगा धारवाडा व्हरपाक जाय जाल्यार जगलपेट म्हणून एक गांव आसा जो सुपा वयर आसा. टोटल खडकाळ प्रदेश आसा. दे कॅन व्हेरी वेल हॅव अ वॉटर सप्लाय प्लांट देर. कारण ती जी हायट आसा आनी हुबळी आनी धारवाडाची हायट जर काडली आसत जाल्यार 60 किलोमिटरांत तांकां तें उदक पावता. पूण तांचें हें वेगळेंच आसा. लक्षांत हाडा दाखयता, तांकां तो प्लांट थंय करपाचो ना. थंय तांचे कडेन उदक आसा सगळ्यो. तांकां हें उदक डायवर्ट करून मलप्रमाद घेवपाचें आसा. एंड दे हॅव ऑलरेडी डन इट. हांव तुमकां दिता हें आतां. दुसरी गजाल सांगता, द लेटेस्ट तांचो जो हें आसा तो 112 TMC वॉटर हें जें आमच्या ओपा नदीक येता, खांडेपार नदीक, तें डायवर्ट करपाक सोदता. आनी तें उदक जर डायवर्ट केलो आमचो धबधबो पयलीं दुधसागर धबधबो बंद पडटा. म्हणजे कोणूच विचार करना. हें सुप्रीम कोर्टाक लागता. ते करूं शकता. तांगलो मंत्री कोण सेंट्रला आसा, जोशी काय कोण, तो तें करूं शकता. आनी आमचें कोणूच कांयच करूं शकना. हें कित्याक? हो आमचो प्रश्न आसा. तिसरी गजाल, जर हें उदक डायवर्ट केलें आसत जाल्यार आमची 25 वर्सांनी गोंयची परिस्थिती आमी कितें जातली हें हांव सांगूं शकना. कारण आमचें प्लॅनिंगूच ना फुडल्या हाका. धरणां खंय बांदतले, बंधारे खंय बांदतले हें पळयना. जे पयर हांवें एक स्टेटमेंट वाचला, मे बी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट किंवा तुमचो आसत, तुमी कितलेशेच बंधारे आनी हें म्हणटले, तातूंत एनजीटीन कितलेशे बंधारे तुमचे नाकारल्या. धरण नाकारलां हें सुद्दां तुमकां खबर ना. तुमी स्टेटमेंट दिलो, मान्य, आमकांय बरें दिसलें, ते आयले जाल्यार बरें जातलें म्हणून. ते येवचेच ना तुमचे. तातूंतले 20-25 ऑलरेडी सगळे एनवायरमेंटान नाकारल्या. दुसरे वेस्टर्न घाटा लागून जायना. आनी हे सगळे प्रॉब्लेम जर तुमी जे क्रिएट केल्या ते आफ्टर 1980 एमजी आसतना हे क्रिएट जावना. आफ्टर 1980 हे क्रिएशन जालां सगळे प्रॉब्लेमाचे. प्रत्येक आपूण आयले नंतर आपूण पत्र कशें दितलो हें पळयलां. प्रत्येकान जे सरकार थंय आयला तांणी पत्र कितें ना कितें पत्र कर्नाटका दिलां घेया तुमी म्हणून. जशें आतां बाबूच्या संदेशान सांगलें. म्हणजे हे प्रत्येक गोश्ट प्रत्येक मनशाक जर त्या खुर्चेर येवन हे गोश्टी करपाक लागले म्हादय उरतली कशी.
उरची ना म्हादय उरूच शकना. ताका मीपणां जाय बाबा आपूण गोंयकार आनी ह्या गोंयकारांचे सगळें आपूण पळयतलो म्हणून जाल्यार ती म्हादय उरतली. आनी ती ऑलरेडी डायवर्ट केली ती कशी पळयल्या. हे पळय हें उदक सुकलां. त्या नंतर वयले पिक्चर पळया पयलींचे सकयल्या हातूंत उदात ना वयल्या हातूंत उदक आसा. ह्या आतांच्या लेटेस्ट ह्या म्हयन्याची पळय जानेवारी 2019 हें उदक आशिल्लें. जानेवारी 2020 त्याच जाग्यार उदक ना. एका वर्साचें हें. त्यानंतर जें उदक आमच्या हातूंत येता तें डायवर्ट केलां कंप्लीट डायवर्ट केलां. जाय जाल्यार हांव घेवनच तुमकां ह्या सगळ्या हेचेर म्हजे वर येता. आनी तो चीफ इंजिनियर पाटलाक खबर आहा तें. हें सगळें चीफ इंजिनियर पाटला तुमगेलें खबर आहा. पाटील म्हणटा चीफ इंजिनियर कोण आहा. चीफ इंजिनियर कोण आहा रे सगळो गेलो तो. आनी हें सगळें ताका खबर आसा. आमच्याय मनशान ताका एक्सप्लेन केला. आनी म्हजो मनीस एक म्हयन्यान त्या जाग्यार वता. हें पळोवपाक फक्त म्हादय कशी हाडटा ती. आनी कांय करूं शकना आमी सद्या कारण तें आमच्या हातांतल्यान गेलां. आतां फक्त दुधसारा कडचे 112 TMC उदक जर केलें जाल्यार पयलो तुजो ओपा प्लांट बंद पडटा. तुवें उदक खंयच्यान सांग्या वयल्यान हाडचें पडटलें उदक तोही बंद. सो हाजेर सिरियसली इश्यू घेया. तांकां सांगा जगलपेट ह्या गांवांत तुमचो प्लांट घाला म्हणून सुपाच्या धरणा वयर. थंय तांचो पावर प्रोजेक्ट चल्ला. हे गोश्टी आजून पसून कोणीच निदर्शनां हाडूना. आनी ह्यो हाडून सगळ्यो गोश्टी तुमी करून घेवचे नाजाल्यार सगळ्यांत पयलीं जो गांव 70 नंतर जातलो तो फोंडे बिचोले आनी तुमचो सांखळी थंयच्यान मुखार येतलें तें. हें लक्षांत दवरात. तिसरी गजाल जर उदक बंद जालें खारें उदक भितर सरत रावतलें. आनी खारें उदक जर भितर सरलें आसत कुळागरां शेती बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी सगळ्यो बंद पडटल्यो. आत्मनिर्भर भारताची तुमी विचार सुद्दां करपाचो ना. तुमी तो शब्दच फाटीं घेवचो पडटलो आत्मनिर्भर भारत. हें लक्षांत दवरा आनी काम करपाक लागा. विनोद पालेकर. या राज्याच्या सर्वोच्च अशा सभागृहान सर्वोच्च महत्वाचो प्रश्न म्हणटा तो म्हादयीचो प्रश्न आसा. त्यामुळे कायद्याच्या चौकटीन रावून कारण खटलो प्रलंबीत आसा सर्वोच्च न्यायालयान आमकां खबर आसा. त्या चौकटीक अजिबात धक्को न लागता एक सांगोपांग विस्तृत अशी चर्चा जावप हें खरें म्हणजे ह्या सभागृहाचें आद्य कर्तव्य ठरता. त्यामुळे सभापती महाशय हाजेर हें जितकें उदक म्हत्वाचें आसा आमच्या भावी पिढीक लागून प्रत्येकाक लागून आज म्हज्या पयलीं उलयवणाऱ्या सगळ्या माननीय सदस्यांनी हेचेर एक विस्तृत अशें विवेचन दिल्लें आसा. आनी हांव तितून थोडीशी भर घालता आसतना हांव माजी जलस्रोत मंत्री आसलो ह्या कारणान हांवें उलोवप क्रमप्राप्त ठरता. आनी त्या दृश्टीन हांव उलयता आसतना एकच अशें सांगन सोदता की प्रत्येकाची ह्या सभागृहान जितकेय सदस्य आहा 40 सदस्य हांगा कोणाचेरूच आरोप प्रत्यारोप आमी करना. कारण आमकां म्हत्वाचें आसा म्हणटा तें उदक जें एक म्हत्वाचें अशें पंचभुता पैकी एक म्हत्वाचें तत्व आसा. आनी हें म्हत्वाचें तत्व आसल्या कारणान आज उदकाची जी विवंचना सगळ्या गोंयच्या जनतेक भासता ती जर पळयली जाल्यार आज प्रत्येकाक उदक कशें म्हत्वाचें आसा ही खबर आसा. आनी त्या दृश्टीन प्रयत्न करता आसतना सभापती महाशय ह्या सरकारची भुमिका कितें आसा आमकां फक्त जाणून घेवपाचें आसा की सरकारान हेजेर कितें केलां. कारण हांवूय जलस्रोत मंत्री आसलो पयलीं त्या वेळार अनेक ज्यो गोश्टी घडल्यो ताका हांव साक्षीदार आसा. हांवें प्रामाणीकपणान
काम केल्लें आसा त्या परमेश्वराक खबर आसा. कांय लोक उलयतात आतां, पण ज्या तरेन हांवें काम केलां तें तो परमेश्वर जाणा. जें त्या वेळार त्या स्फोटक परिस्थिती आसली आनी त्या परिस्थितीक हाताळपाक त्या वेळार ज्या तरेन हांवें एफर्ट्स घेतल्या, तत्कालीन मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर म्हाका तेन्ना सांगताले की तूं वचनाका थंय, कारण थंय स्फोटक परिस्थिती आसा. तरी सुद्दां त्या स्फोटक परिस्थिती आसतना सुद्दां आमी आमच्या ऑफिसरांक घेवन थंय गेले आनी ती परिस्थिती आमी हाताळपाचो त्या वेळार प्रयत्न केलो. पण आतां हांव म्हणटा की प्रत्येकाचे प्रामाणीकपणा बद्दल हांव दुमत ना म्हाका. माननीय मुख्यमंत्री सुद्दां म्हादईच्या बाबतीन एक सौहार्दाचें तांचें हृदय आसा आनी ते हृदय घेवन ते सदांच ह्या बद्दल वावुरतले अशें म्हाका खात्री आसा. आनी ते उलयताय बी आपल्यो भावना प्रत्येक बाबतीन. आनी त्या दृश्टीन विचार करता आसतना सभापती महाशय की हें जें उदक आसा, हें उदक आमच्या भावी पिढीक जशें म्हत्वाचें आसा तशें सगळ्या आमच्या उत्तर गोंयच्या जनतेक जे तालुके ह्या भागान म्हत्वाचे अशें ठरता, त्या तालुक्यात ह्या पाण्याचें ह्या उदकाचें दुर्भिक्ष आयज जाणवता. ज्या तरेन तें उदक वळयलें गेलें कर्नाटका मार्फत, तें अतिशय अयोग्य आसा. आनी त्या दृश्टीन एक म्हत्वाची अशी भुमिका म्हणजे सरकारान हेचेर प्रामाणीकपणान हेचेर एक विवेचन करून सांगोपांग अशी चर्चा करून हेचेर न्यायालयान एक भुमिका मांडची अशी म्हजी एक कळकळीची आनी प्रामाणीकपणाची भुमिका आसा. हांव कोणाचेरूच आरोप प्रत्यारोप करूंक सोदिना. प्रत्येकाची भावना, म्हज्या लिडराची भावना ती आसा, हांगा आसलेले प्रत्येक सदस्यांची ती भावना आसा की कोणीच एकामेका बद्दल अशें मनान दुमत दवरचें न्हू. आनी आमच्या मनान ते अजिबात ना. एकच प्रामाणीकपणाची भावना आसा म्हणटा ती उदकाचे बाबतीन आमकां एक तळमळ आसा, एक कळकळ आसा. आनी त्या दृश्टींतल्यान आमी आमच्या मादईक जर माता मानता, तिका जर देवी मानता, हांव म्हणटा की या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः. अशा तरेन जर आमी त्या मातेक जर म्हणटा की मादईक, तर ती एक म्हत्वाची आनी कळकळीची अशी भावना सगळ्यांनी आपल्या मनान दवरून म्हादई बद्दल आंतरीक प्रेम दवरून, आनी ही जशी हांगासर एक विस्तृत अशी चर्चा जाल्या, त्या चर्चेच्या माध्यमांतल्यान हांव इतकेंच प्रामाणीकपणान सांगूंक सोदतां की सरकारान एक प्रामाणीक अशी भुमिका घेवन न्यायालया भितर झगडचें, इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां. देव बरें करूं. Further. The honorable members of this house has brought various issues, not only this time, but continuously for the last 3-4 sessions. Just now, the treasury benches were trying to convince as if the opposition benches are opposing them. No. We are all concerned. Not only 40 MLAs, but the people of the state of Goa concerned. Because Mahadev represents 60% of the lifeline of the people of the state of Goa. I was going through the governor's address last time on 7th January 2020. And after reading this governor's address, I thank the governor in my last motion of thanks. Because the governor of Goa has said Goa has also filed a SLP in Supreme Court praying to review of the tribunal award besides filing necessary contempt proceedings before the Honorable Supreme Court. That is para 10. Honorable Speaker, if you see para 48 of the governor's address this time,